तनुज बाब, आसगांवचे जे केस जाले ते डेमोलिशन तेजेर अजून काय अरेस्ट जावना. स्पेशली पूजा शर्माक मेन अक्यूज म्हणून सांगलेले, पूण काय जावना. कितें दिसता? नमस्कार. सगळ्यात पयलीं इम्पॉर्टंट जो 22 जून हो इन्सिडंट जो जाल्लो कळ्ळें न्ही, तातूंत मेन एक्यूज पूजा शर्मा आज पर्यंत अरेस्ट करूंक ना. कारण रिजन एज सिंपल एज दॅट म्हाका ज्या पद्दतीन पुलिसांनी ताजेर केस घाल्या अंडर सेक्शन 4 IPC सेक्शन 365 and 427 RW 34. आता 365 म्हणटा कितें, किडनॅपिंग आणि ऑब्डक्शन. तुगेले 427 म्हणटा कितें, मिसशीफ, कॉजेस मिसशीफ किंवा लॉस ऑर डॅमेज. कळ्ळें न्ही. आणि हे किडनॅपिंगाच्या हातून कितें आसा खबर, ऑब्डक्शन आनी किडनॅपिंगच्या हातून फक्त 7 वर्सां तुका जेल आसा, ऑर एल्स कितें तरी फायन अशें आसा. हे मिसशीफ करता पळय, हे डॅमेज बिमेज जाल्या पळय, ताका फक्त 50 रुपया फायन. कळ्ळें न्ही. किंवा सिंपल इम्प्रिजनमेंट फॉर 2 years. 34 येता मुद्दम. 34 कितें म्हणटा, सेवरल पीपल ऑर ग्रुप ऑफ पीपल कम टुगेदर. कळ्ळें न्ही. आनी ताज्या नंतर की तांच्यांनी हें अशें कार्य केलां, म्हणजे कितें बाबा ही मिसशीफ येवन केल्या, म्हणजे ग्रुप ऑफ पीपल. आतां ग्रुप ऑफ पीपल म्हणटकूच पूजा शर्मा तातूंतल्यान भायर पडटले. पॉयंट 1. ताज्या नंतर जी हाजी आसा पळय 365 जी आसा पळय, किडनॅप आनी ऑब्डक्शन. पूजा शर्मा पर्सनली थंयसर नाशिल्लें, जे ताका किडनॅप करपाक कोणाक तरी फॅमिलीक आयिल्लें, बरोबर. आनी हें डॅमेज फाल्यां म्हणटलें ते थंय ताणें डॅमेज कांयच करूं ना, पूजा शर्मा थंय नाशिल्लेच म्हणटलें. सो म्हजो सांगपाचो हेतू इतलोच आसा की पुलिसांनी खऱ्या अर्थान प्रायमा फेशिया तेजेर जेन्ना घालता पळय केस, ती सेक्शनां वेवस्थीत घालपाक जाय आशिल्लीं, ओके. जेणे करून ताका कायद्या अंतर्गत वेवस्थीत हाडून ताका अरेस्ट करूंक मेळटलें आशिल्लें. हांव सरळ सांगता, राजकारणी गोंयचे काही बिझनसमॅन आर वेल कनेक्टेड टू पूजा शर्मा. ताज्या खातीर ताका अरेस्ट जावचो ना. आनी तिसरी गजाल, पुलिसांनी जर ही सेक्शनां घातल्या जाल्यार हाजो अर्थ स्पश्ट आसा की ते निव्वळ ह्या केस मॅटरांच्यान भायर सरतले. आनी चवथी गजाल अशी आसा की गरिबांक मात्र न्याय वेगळो आसा, आनी श्रीमंतांचो न्याय, श्रीमंता खातीर मात्र न्याय जो आसा पळय तो सामको बरो आसा. तांकां कसलेच त्रास जावचे ना, हें नक्की आज जाल्लें आसा. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान हें दाखोवन दिल्लें आसा. जेन्ना हो इन्सिडंट जालो, CM आयलो, CM दिल्ली आशिल्ले तेन्ना आयले, आनी ताणें सांगलें कितें की ही जी आसा पळय ती इन्क्वायरी आपूण CBIच्या मार्फत करून, सॉरी, चीफ सेक्रेटरीच्या मार्फत करून घेतलो. चीफ सेक्रेटरीन रिपोर्ट दिलो आनी 3 हांकां सस्पेंड केले. ताज्या नंतर PI येवन ताणें रिपोर्ट हाजे कडेन SP कडेन दिलो. म्हणजे SP म्हऱ्या वचून ताणें सांगलें की हें जें आपूण कृत्य केलां तें DIGच्या सांगण्या, DGPच्या सांगण्या वयल्यान. आतां म्हाका इतलेंच सांगा बाबांनो, इतलें सगळें जाता आसतना, कळ्ळें न्ही, विशय येता तो चीफ सेक्रेटरीच्या रिपोर्टाचो वालोर ना. चीफ सेक्रेटरीन जें कितें म्हळें ताका वालोरूच ना, हाजो अर्थ चीफ सेक्रेटरीचो रिपोर्ट आसा तो धड न्ही. म्हजें म्हणणें कितें खबर आसा, चीफ सेक्रेटरीन आपलो रिपोर्ट आसा तो व्हायट पेपराचेर रिलीज करतो. जेन्ना ते फॅमिलीन केस फाटी घेता म्हणून सांगली, ताजेर खरें म्हणल्यार सखोल चवकशी करपाची गरज आशिल्ली. पण एक म्हाका मुख्यमंत्र्याचें बरें दिसलें त्या मुवमेंटाक. एज अ चीफ मिनिस्टर, एज अ होम मिनिस्टर, तांच्यांनी तेन्ना म्हळें कितें की जरी तेंच्यांनी केस फाटी घेता म्हटल्यार जरी जायत, आपूण मात केस फुडें व्हरतलो ही, आनी क्रायम ब्रांच वील अकॉर्डिंगली इन्वेस्टिगेट द मॅटर म्हणून. आनी ताणें क्रायम ब्रांचाचो अजुनूय रिपोर्ट येवना. चीफ सेक्रेटरीच्या रिपोर्टा वयल्यान 3 जाण सस्पेंड जाल्ले आसा, पण हे रिपोर्ट कितें आसा पळय तें जनतेच्या नजरे समोर येवपाची गरज आसा. आनी हांवें तुमकां सांगलां, पूजा शर्मान हायकोर्टान वचून इंटरीम रिलीफ घेतिल्लें आसा, ती हायकोर्टान ताका रिलीफूय दिवना. कळ्ळें. ताजें एप्लिकेशन कॅन्सल जाल्लें आसा. जाल्यार आज पर्यंत पूजा शर्मा पुलिसांक कित्याक मेळना? हायकोर्टान ताणें जें एप्लिकेशन फायल केलें, शी फायल्ड द एप्लिकेशन ऑन जुलय 12. 12 तारखेक ताणें एप्लिकेशन घातिल्लें. ताजें एप्लिकेशन रिजेक्ट जालां हायकोर्टान. अजून पर्यंत ताका कित्याक तुमी अरेस्ट करूंक ना? सो
लक्षांत दवरा की पुलिशेचेर आज लोक संशयास्पद रित्यान पळयता. पुलीस ही केस पेड्यार करपाचो प्रयत्न करता. पुलीस पुजा शर्माक एक्विटल दिवपाच्या हातूनच आसा. बिफोर गोईंग टू द कोर्ट म्हणजे ताका अरेस्ट करून न्यायपालिकेच्या समोर हजर करच्या पयलीं ताजी केसूच थंयसर तांच्यांनी वीक केल्ली आसा. हें पुलीस करता. पण पुलीस हें हें जें करता पळय तें आपल्या मनान करिना. कारण हें राजकारण्याचो हस्तक्षेप आसा. आनी हातूंत हांव स्पश्ट सांगता की हें जें कितें कृत्य जाता पळय तातूंत म्हाका एक फियर आसा की मुख्यमंत्री डायरेक्ट इनवॉल्व आसा. कारण होम मिनिस्ट्री तांच्या अंडर येता आनी होम मिनिस्टर म्हणून मुख्यमंत्री जो पर्यंत डिरेक्शन दिना तो पर्यंत खंयचोच ऑफिसर हालचाल करतो ना. सो म्हाका दिसता की पुजा शर्माची ही केस जी आसा ती निव्वळ थंयच्या थंयच खारीज जातली आनी ताका इजिली एक्विटल म्हणजे तें सुशेगाद भायर सरतलें. आनी हें कितें खबर आसा न्हू हो गोंयकाराच्या तकले ठेंगा तोंडार ठेंगा हो हें लक्षांत दवरा. धन्यवाद.